मिटींग आशिल्ली आनी इतू फास्ट मिटींग कामार जालें कितें एक्झॅक्टली डिस्कशन तशें पळयत जाल्यार मिटिंगेचेर व्हडले एजंडा कांय नाशिल्ले चडशे डेव्हलपमेंट वर्कूच आसलें आनी डेव्हलपमेंट वर्क केन्ना कोणाचें आडोवंक जायना प्रत्येकाच्या वांगडान डेव्हलपमेंट वर्काचेच एजंडा आसले चड ते सगळे युनिवर्सली पास केले. एकूच हांवें इशू रेज केला म्हणटा तो नुस्त्याच्या मार्केटाचो. मार्केट जे रिनोवेशन केलां वर शेड बी सगळी बरी घातल्या म्हणजे सकयल जी बेस जाल्या मार्केटांतली सदांच तें उदक भरता. लोकांचे पांय सदांच इतके उदकान बुडटा आनी हे नुस्तें विकता तांकांय त्रास लोकांक येता तांकां त्रास. पणजे एक कॅपिटल सिटी पणजेकारूच न्ही 4 गांवांतले लोक पणजे नुस्तें व्हरपाक येता. सदांच लोकांक प्रॉब्लेम जाता आनी हांव डेली एज अ आमचें हॉटेल आसा बिजनेस आसा म्हणटा म्हाका डेली मार्केटान वचचो पडटा आनी हांव सदांच लोकांचो तो राग पळयता. हे लोकांक एक ते म्हणटा अरे कितें मारलां हें कितें मारलां काय बरी वयर शेड घातला आनी हें सकयल कितें केलां. पूण हांवें आज डिमांड केला जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर जे कोणें काम केलां आनी जो कोण इंजिनियर तो सुपरवायज करतालो तेजेर इमिडिएटली एक्शन जावची म्हणून. एक्शन कसलें कित्याक लागून मार्केट ते बांदूंक ना न्ही सारकें. इंजिनियराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली की ते लेवल बांदूंक नासलें ते उदक उडूंक जायनासलें म्हणून. ते घाण उदक डीप उदक न्ही ते ताका वास येता दिसभर ते नुस्त्याक बसता आनी ते तोंडार चापटून लोकांचो पांय बसता उदक तेंच्या तोंडार उसळटा लोकांच्या कपड्याचेर पेंटीर उसळटा. कोणाक त्रास सगळ्यांकूच त्रास जाता. जे कोण येता ते सदांच पळयता. कोण जर तुमकां हांवें आज मुद्दम सांगलां की तो इंजिनियराक कळूंक जाय तो आज लाखभर वयर पगार घेता ताका तेजी ती ड्युटी आसली की ताणें बांदता आसतना ते लेवल पळोवंक जाय आसलें. उदक ते ड्रेनेजीर ऑटोमॅटीक ते उदक ड्रेन जावंक जाय आसलें. उदक ड्रेन जायना सीसीपीचो एक्शन घेवता आनी कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन घेवची. ताणें आपल्या पयशांनी परत मार्केट ते सारकें करून दिवचें म्हणून हें हांवें मागलां. सो कितें सगळ्यांनी हय युनिवर्स सांगला सगळ्यांनी कित्याक चडशे सगळे जाण नुस्त्याक वता न्ही. आमचे कावन्सिलर नुस्त्याक वता तांकांय तेजो अनुभव आसा. हे बांदलेल्या लोकांक त्रास जाता तेजे पयलीं अशे त्रास जायनासले. ही मिस्टेक व्हडली दिसता सादी पूण व्हडली मिस्टेक ही.